असो डिमांड येयल्लो खूब बसोवपाचो सगळे एरियेक बसोवपाचो डिमांड येयल्लो. सद्या आमी कितें केलां आमच्या मिनिस्टरान आमकां हेल्प केला. एक तेणे 12 कॅमेरा आमकां बसयता म्हटल्या कळ्ळें तुका. आनी सद्या 4 बसयल्या 4 बसयल्या आनी बसोवपाचे आतां सद्या ते 4 बसून कशें कितें जाता तें पयलीं पळयता आनी मागीर बाकीचे उरल्या ते आमी बसोवपाचे आसा. मेन आमचे खांडेपारा ब्रिजा कडेन थंयसर बसोवपाचे आसा. मेन आमकां खंय खंय जाय ते आमी पुलिशेकूय विचारून आमी हें करतले म्हणजे आनी आमी तेचे हें करतले की एरिया चॅक करतले की आमी खंय खंय आमकां गरज आसा कॅमेराची ती आमी हें करून आमी ते कॅमेरा उरलेले कॅमेरा जे पळय आसा ते आमी बसयतले. आनी लोकांचो खूब डिमांड आसलो. आमच्या त्या मिनिस्टरान आमकां त्या लोकांचो डिमांड आयकून आमच्या मिनिस्टरान रोखडेंच आमकां हेल्प केलें आनी कॅमेरा हाडून सद्याक जाय ते गरजेचे ते कॅमेरा बसयले. आनी दुसरी गोश्ट कितें जाली हे कॅमेरा बसयल्या नंतर हेजे ते चोरयो बिरयो कितें जाताल्यो पळय त्यो चोरयो सद्याक कमी जाल्यो आनी लोकांक भंय लागलो की जे चोर आसा पळय तांकां भंय लागलो की कॅमेराचेर आमी कॅप्चर जावन आमी सांपडटले म्हणून. सद्या चोरयेचो बोवाळ कमी जाला आनी हे लोक बी कचरो आनी कितें उडयताले आजून वेस्ट कितें जे हाडून उडयताले तेवूय लोक सद्याक कमी जाल्या कित्याक थंय आमी हेमरा कडेन बी कॅमेरा बसयल्लो आसा कळ्ळें तुका. आनी बाकीचे ब्लॅक स्पॉट आहा थंय ब्लॅक स्पॉट आहा ते आनी कितें ते सगळे हें करून जर तेंच्यांनी आमी एकदां एक मनशाक धरून सुद्दां ताका फायन सुद्दां दिल्ली आसा. पुलिशेन धरून पुलिशेन तांकां 5,000 रुपया फायन सुद्दां दिल्या. आनी तेज्या नंतर आतां हे फुडें जें कितें जातलें पळय न्हू कितें आनी खंय खंय जाय पडटलें लोकांनी सांगलें जाल्यार आमी मिनिस्टराक सांगून ती कॅमेरा बसयतले. आनी तो आमकां मिनिस्टर आमचो जो विश्वेश्वराणी बाबा पळय आसा आमचो तो आमकां हेल्प करता. The voice for Coin.